देव बरो दीस दिवं सोमेस तुमकां मोगाचनो ह्या सकाळींच्या वेळार देवाचें उतार आयकून ह्या उतरां मरिपात ते आमच्या सोम्याक मेळोंक सोमेस्तांक तुमकां हांव मोगान आपोण दितां। ह्या उतरां मरिपात तो दैवीक अनुभव मेळोवन दी सगळ्या आमच्या दिसाच्या आनी हेर दिसांच्या जिविताक आत्मीक बळ मेळोवन दी। सोम्याची कृपा ह्या खातीर तुमकां हांव आशेतां। आनी आतां देवाचें उतार आयकूंक आनी हें उतरां मरिपा सोम्याक भेटोवंक आमी तयार करया। सर्वेश्वर तुमचे सोबय आसूं। जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। आराधनाक म्हूण परबेक आयिल्ल्या मदले थोडे ग्रेक आसले। तांणी गलिल्याच्या बेतसायदा गांवच्या फिलिपा लागीं येवन विचारलें, सायबा आमकां जेजूक पळय जाय म्हणून आशा। फिलिपान येवन हें अंद्रेक कळयलें आनी दोगांयनी वचून हें जेजूक सांगलें। जेजून तांकां जाप दीन म्हळें, मनशा पुतान महिमा जोडची घडी आतां आयल्या। सतस हांव तुमकां सांगतां, गोवाचो खण मातयेंत पडून मेल्ले करीत तो एकोडोच उरता। तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता। जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव ओगडावन घेता। जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सशनीक जिणेक सांबाळटा। कोणीय म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पटलाव करूं, अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवाकी आसतलो। म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो। म्हजें काळीज आतां कंथी भिरांतेन भरलां आनी हांव कितें म्हणूं? बापा, हे घडयेंतलो म्हाका निवार म्हणून घे, पूण हें सर सोंस जाय म्हणूनच हांव हे घडयेक आयलां। बापा, तुजें नांव महिमे भरीत कर। तेन्ना अंतराळा तावन एक थाळो आयलो। हांवें तें महिमे भरीत केलां, परत्यांनी हांव तें महिमे भरीत करतलों। थंय जमो जालो लोक थाळो आयकून गडगडो जालो म्हणालो। देवदूताचे लागीं उलयलो जाय म्हणाले हेर, पूण जेजून तांकां सांगलें, हो थाळो जाल्लो तुमचे पासत, म्हजे पासत न्हय। ह्या संवसाराची जडती जावचो वेळ हो। आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार सर्व मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलों। देवाचें उतार हें। क्रिस्ततय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आज भाग्यवंत जुआंव ब्रितो पवित्र सभेचो एक रक्त साक्षी आमच्याच भारत गांवचो सांत ताचें फेस्त पवित्र सभा आज आचरण करतना ताच्या जिणेचें आदर्श घेवन देवाचें उतार नियाळूंक हांव तुमकां आपोण दितां। आयच्या शुभ वार्तेंत जेजू दोन पॅराडॉक्सस, दोन विरोध संगती आमच्या दोळ्या मुखार दवरता। लुजींग अँड गेनिंग, डायींग अँड लिव्हिंग। होगडावचें आनी जोडचें, मोरचें आनी जियेवचें। पूण आमचो अनुभव आमकां कितें सांगता? 20 कलाकेचो भुरगो म्हणटा, हें पुरा कोणाक जाय? ह्या दगींत शिकचें शिकचें शिकचें, ताच्या बदलाक हांव इल्लो म्हज्या इश्टां वट्टो फ्रेंड्सां वट्टो भोंवता आसलो,
हांव क्रिकेट खेळता आसलो कोणाक शिकप जाय इस्कॉलांत शिकोवचे एक शिक्षक सांगता ह्या भुरग्यांक कितलें शिकयल्यार पावना तांच्या तकलेक तोसना आमी शिकोवचे आनी येवचे फलितांश व्हडलें कांय दिसना कित्याक कश्ट काडचे येवशिल्ल्यान एक आवय सांगता ह्या भुरग्यांक कोणें बूध शिकोवची बूध सांगल्या पाटी उलयतात सांगिल्लें आयकनात आनी तशें म्हणून तांकां शिक्षा दिवंकूय जायना ह्या सडीत कितें तांकां सांगल्यार घरान सगळें समाधान विबाडता खाल्याक समाधान उगडावन रावचें थोटांत गाद्यान काम करचो एक सागोळेकार म्हणटा सकाळीं तावन रात पर्यंत त्या गाद्यांत त्या तोटांत काम करचें जडां बीं घालून जडां किरलोन येता आसतना ताका कीड वाडोवन फळ दिवंक जालें म्हणटा आसतना थंयसर नाविलुगी एशिल्ल्यान रानदुकर तेवशिल्ल्यान मांकोड जाल्लें कितें मार्केट करून दिया म्हळ्यार ताका अर्दें मोलूय मेळना आमी केल्ल्या वस्तूक मोलूच ना आमी आमची कूड आमचो जीव जरयल्लें तायलें त्या वतान पडलेलें सायलें खाल्या केंपरा अशें म्हणून कोणाक जाय ही कर्मां कोणाक हे कश्ट जाय वद्दाडचें दीस आनी रात मागीर कांय व्हडलें मेळना कसलें हें जिवीत असलें दुबाव असलें सवालां आमच्या सबारांतय जायतेपणे उपजातात असलें बगनां चिंतनां येवची स्वाभावीक पूण मोगाळ भवनो आनी भयणीनो नीज गजाल विंगड आसा आख्या संवसारार आमी दिश्ट भोंवडाव तर आमकां जळकाता खंयच्या क्षेत्रांत कोणें नांव जोडलां कोणें हेरां मुखार शाबासकी आपणायल्या तर जाल्यार ती एका दिसा भितर खंडीत साधना दीस रात म्हणल्या बरी ताणें मेहनत घे जाय अभ्यास करी जाय कश्ट काडी जाय ताचो घाम ताणें वळय जाय जावं दी सामाजीक क्षेत्रांत जावं दी राजकीयांत जावं दी आत्मीक क्षेत्रांत एकल्यान आपलो जीव जरय जाय तकली करची जाय रागात आटय जाय घाम वारय जाय न्हिदी खळ जाय थोडे फावटी त्याग आनी साक्रिफिसाद्वारे केल्यार मात्र ताणें जैत जोडूंक साद जाता वो आमच्या जिविताचो अणुभवी जावन आसा तर मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आत्तां आमी आयकल्लीं सोम्याची उतरां ह्या शुभ वर्तेंतली ती खरी जातात न्ही गोवा सकण मातयेंत पडून मेल्ल्या करीत तो एककडो सुरता मातयेंत पडून मेल्यार मात्र तो फळ दिवंक शकता आनी ही शुभ वर्तेची उतरां आमच्या आत्मीक जिणेक आमी जिवीत उजडच्याक आमकां आत्मीक प्रेरण दितात न्ही एक गोवा सकण आमी पळया तो गोवा सकण आमी डब्यान घालून वयर उतवार दवरूं माळ्यार दवरूं तर तो कांय उपकारा पडना तो दीस वेता सुखोण वेता तो कांय फळ तातूंत मेळना गोवाच्या खणांत ह्या दाणींत सर फळ दिवची सकत ह्या जडां उपजोवची सकत ती भितरलीपण आसता पयलें सासता ती पूण फळ मेळ जाय तर तें आमी मातयेंत घाली जाय आनी मातयेंत तें सारें तें उदक त्या मातये वट्ट बर्स जाय ताणें आनी तो वळ मात्र थंयसर ताचें ताड फळ येता पळय एक नाल्ल ताका रक्षण दिवंक कट्टी आसा सन्नां आसात तो नाल्ल मातयेंत गेल्यार आनी थंयसर उदक पडल्यार थंयसर कितें रक्षण दिवचें तें मरता आनी तांतलें कितें फळ आसा भितर ती जड उपजोवची ती सकत ती जड भायर येता आनी उपरांत फळ दिवंक शकता आपणाकच नाश करून जीव
आमी गेजय तर असले कश्टांचे म्हळ्यार मरणा पुणार जिवंतपणाची वाट आमी आमच्या जिवितांत ते आपणाय जाय. गोवाचो कण नाश जाल्ल्या वरवीं मात्र यथेश्ट फळ दिवंक शकता. आनी मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, हेंच आमच्या भावार्थाचें एक मूळ सत्य जावन आसा. जेजू हांगासर ताच्याच विशयांत उलयता. कुर्साची कश्टांची जिणी ताणें ती स्विकार केली. कुर्साच्या मरणा पर्यंत आपणाक ताणें नाश केलो. तो मरण पावलो आनी ह्या ताच्या सगळ्या मरणा वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें, बाचावी लाभली. मरणा जिवंतपणा वरवीं सगळ्या संवसारार सोम्यान ताचें तें राज विस्तार आयलां. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, ती नांव वाडदीक सांगणी आमी उगडास करीत. द ब्लड ऑफ मार्टर्स इज द सीड ऑफ क्रिश्चियनिटी. मार्तेरांच्या रागात क्रिस्तांवपणाचें बी जावन आसा. मनशांनी पवित्र सभेंत ह्या समाजेंत मोरोंक मोन केल्ल्यान मात्र वर्त्य संगती आज संवसारार घडल्यात म्हणून सांगयेत. जायते ह्या वरवीं जिणेंत आमार जावंक शकल्यात. केदळा एक व्यक्ती आपणाचें वैयक्तीक तो स्वार्थ ते बोगलेक दवरता या तो स्वार्थ नाश करता, तो वळ मात्र तो देवाक आनी पेल्याक उपकार असो जाता. कॅन्टरबरीचो आर्चबिशप आसलो कॉस्मो लँक. एक फावटी ताचे ते मस्त अभिलाशा आसले. आपूण व्हडलो जाय अशें चिंता ताचें तें आसलें. इंग्लंडांत एका बागेंत मनशाची इश्टागात ताका हें सगळें सोडूंक आनी इंग्लंडाच्या पवित्र सभेक भरती जावंक ताका प्रेरण दिता. एक फावटी तो मागण्यार आसता आसतना थंयसर ताका हें थाळो आयकता. यू आर वॉन्टेड. तुजी म्हाका गरज आसा. आनी हो कॉस्मो लँक सगळें सोडता, ताची अभिलाशाक तो पाठ करता आनी सोम्या खातीर आपलें जिवीत तो समर्पिता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमचो जीव वगडायल्या वरी मात्र आमी तो जोडून घेता म्हणटा सोमी. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव वगडायता. जो कोण आपलो जीव स्वार्थे पासत होगडायता, त्याग करता, तो जोडून घेता. पवित्र पुस्तक पळोवन तर शुभ वर्तेंत मातेवाच्या लुकाच्या वांजेलान परत आनी परत सोमियान ही जागवणी दिल्या. एक नियम सोमियान तें दिल्लें आसा आनी हें आमच्या चिंतपाक सरी विरोध तशें आमकां भोगता. सोमियान दिल्ले नियम आमच्या संवसारी चिंतपाक सरी विरोध. खंयचीय वस्त आमकां पुंजावंक जाय तर वा वाडोवंक जाय तर आमी ती सांबाळटा वा जोगासनेन आमी ती दवरता. पूण खंयची आमकां पसंदची ना या खंयची आमी कांयच करिना ती आमी जोगासनेन सांबाळिना. ती हेणे तेणे आमी उडयता. पूण जिवा विशीं उलोवन जेजू सांगता, केदळा आमचो जीव आमी पुंजावंक पळयता, केदळा आमी तो होगडायता आनी केदळा जेजू पासत ताच्या सुवार्थे पासत ताच्या पवित्र सभे पासत आमचो जीव वगडायता या त्याग करता, केदळा आमचो जीव आमी तो सांबाळता. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, एकलो नांव वाडदीक आत्मीक बरो येणार आशिल्लो क्रिसमस इव्हन्स तसो एकलो इश्ट ताका सुलाभेच्या जिवनाक व्हरता, ताचेर भूल घालता. यंप्रा कितें आसा बाबा त्याग सॅक्रिफीस अशें तो ताच्या लागीं उलयता. आनी ह्या वेळार तो धैर्यान ताका जाप दिता म्हणटा, इट इज बेटर टू बर्न आउट देन टू रस्ट आउट. खोरोड जावन वेच्या बदलाक जीव उलपणेचें बरें, नाश जावन वेचें बरें. बोस अर्थभरीत उतरां सोम्याच्या उतरां पाठिंबो दिवचे दिसली. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या आमचें क्रिस्ती जिवीत समर्पीत रितीन
जियोंक आमकां धैर्य दिवचें तसलें उतरां न्ही. इट इज बेटर टू बर्न आउट दॅन टू रस्ट आउट. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, संवसारार विविध क्षेत्रांनी आमी नादार भोंवडोन तर जायत्यांनी तांचो स्वार्थ, भद्रती, अभिलाषा ओगडावंक नातलें तर संवसार आज कितें पुरो वगडाय तो कोण ना. आज आपली भरपूर सकत दिवन जीव जोरून आपणाकच देवाक आनी पेल्याक दिल्ल्या तसल्या महान व्यक्तींक संवसार केदाळे आभारी जावन आसा आनी तांचो आभार मानता आनी आमी मानूंक जाय. आमची जिणी सुलाबायन कान घेवेत, टेक इट इजी म्हणटात. आमचे कितें कश्ट आसात तो त्याग सॅक्रिफायस आमी पयस करयेत हें पुरो नाका म्हणून. ह्या मिनत नासतना आमी जिवेत, आळसायेन जिवेत, दारूण जावनी आमी जियेवत आनी त्या दाळा आमी चड काळ बाळतेले हांव कोण ना, चड काळ जियेतेले हांव. कुशलाय आमी भोगूंक पुरो, पूण एक संगत आमी उडास तरी जाय. आमी लांब काल आसतले हांव पूण आमी जियेवचे ना. आमी लांब काल आसतले हांव पूण आमी जियेवचे ना. जेजू मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हांगासर स्पश्ट सांगता, सेवे मरीपात मात्र वर्तेपण जोडयेत. ग्रेटनेस थ्रू सर्वीस. आयच्या काळार सेवा हो शब्द इल्लो आडूक मारता आमकां. तो आयकूंक मेळचो इल्लो उणसो थोडे फावटी. आनी अशें जाल्यार सेवेच्या जिणे विशयांत उलयतना थोड्यान फाटीं मेटां काडचीं आसात. आमचे ल्हान क्रिस्तांव समुदाय जमोते आसात आमच्या वाड्यांनी. ते सेवेचे मेट येत आसतना थंयसर मौन उलोवंक फाटीं करतात. कित्याक बेन दिसता आमकां आमी जर तर उलोवं तर जाल्यार आमी कश्ट काडी जाय, आमचो जीव जरे जाय, तकली आटय जाय, आमची इल्ले बोलसाय खाली करी जाय पडटा. अशें म्हणून हे कश्ट कोणाक जाय हे नाकाच देखून आमी मौन. हांवें काय उलयल्यार येता म्हळ्यार हांवें वसो जैस अशें म्हणून चिंतना येतात देखून आमी उलयना. ह्या भुरग्यां कडेन कसले सभा म्हणटा आसतना भुरगीं फाटीं पळयनासतना दंशां आसा. आमच्या कुटुंबांनी आजकाल असलो सेवेचो स्पिरीट भुरग्यांक शिकोवचें आमी उणें केलां. सक्कडी तांच्या पांयां तळ्यार दिवचें अशें म्हणटा आसतना भुरगीं वाडोवन येता आसतना त्याच रितीर वाडोवन येतात. सेवा नाका, कश्ट काडूंक नाका. जेजू खातीर, पवित्र सभे खातीर, हेरां खातीर कितें करया म्हळ्यार तें नाका अशें म्हणटा आसतना तो स्वार्थ वाडोवन येता. पूण ह्या वरवीं आमचें तें जावये जाल्लें बरेंपण कितलें कितें आमी तें बाकी दवरता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा फेस्त करता भगवंत जुआंव ब्रितो वो एक जिजुवीत याजक पाश्चात गांवचो तो आमच्या भारत राष्ट्राक येवन हांगासर ताणें सुवार्ता परगट केली. ग्रेस्तकायेक मोरोन दुर्बळकायेच्या मेटांनी तो चल्लो. पाश्चात गांवचो तो, त्या पाश्चात गांवच्या संस्कृतायेंत वळ चल्लो तो. हांगासर येवन ती संस्कृती बोगलेक दवरून ह्या भारतीय संस्कृती तो आपणा थंय रुता करता आनी ह्या भारतीय संस्कृती सरी जावन शुभ वार्ता प्रसार करूंक भावार्थ हेरांक वांटूंक तो वावरता. आनी अशें हांगासर येवन हो भावार्थ आमच्या गांवांत आमच्या त्या संस्कृतीक सरी जावन वांटता आसतना जायते विरोध पण ताका मेळटा आनी दुस्मनाच्या तलवारीक तो बली जाता. तो नाश जालो बेगीन, पूण देवा थंय सर्गींच्या राजांत आनी पवित्र सभेंत तो अमर जाला. देखूनच आज आमी तसो भक्तीन आनी मानान उगडास काडून ताची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरता, ताची विनवणी आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, तर आमच्या जिणेंत आमकां जैत जाय, जिवांतपण जाय, आमकां आत्मीक जीख जाय, तर आमच्या स्वार्थाक आमी मरोंक जाय. आमची अभिलाषा आमी तें सोडूंक जाय. आमी त्यागाच्या सॅक्रिफायसाच्या कुर्साच्या वाटेन आमी चलोवंक जाय. आनी एका उतरान आमी जीव आसतनाच आमी इल्लें इल्लेंच मरोंक जाय सोम्या खातीर. कश्टांची, त्यागाची, कुर्साची, आपणाक कालिकाची वाट आमी दवरल्या शिवाय आमचें तें कितें विशेष सकतलीपण आसा ती भायर येवंक आनी हेरांक ती उपकाराची जावंक जिवंक खंडी जावन साध्य ना. ह्या संवसारांत जावं मुखल्या संवसारांत जावं
आमी कितेंच जोडूंक शकना. केदाळा आमी त्याग करता, कश्ट घालता, घाम पिळता, स्वार्थ सोडता, सेवेंत बुडोवन आमी आळसाय दावंडोवन कुशलकाय रावून आमकांच दंडोवन आमकांच आमी सोम्याक भेटोवन दिता. त्या दाळा सोम्यान कितें आमचे ती येवजिल्लो शेवट आसा तो आमी जारी करता. मात्र न्ही, सोम्यान सांगलेल्या बरी आमचे ती मोगाळ भावण आनी भयणीनो आमी जिवीत जोडूंक शकता. आमचे जिवीत हेरांक उपकाराचें जात आसतना आमचें जिवीत सर्गींच्या राजाकी तें योग्य जातलें. केदाळा आमी सेवा करता, केदाळा आमी सेवे खातीर जीव जरयता, कश्ट काडटा, त्या दाळा सोम्या खातीर आमचो जीव ओगडायता. केदाळा एक आवय या बापय भुरग्यांक जल्म दिवन तांचें पालन पोशण करता, तांकां बरी बूद शिकयता, तांकां शेगूण आनी सोलोंक प्रेरण दिता, या वाट दाखयता. कुर्साच्या वाटेन या सतानितीच्या वाटेन सोलोंक तांकां वाट दाखयता आसतना ती आवय बापय आपणाकच आपलो जीव भुरग्यां खातीर समर्पण दिवन त्याग करतात, या जीव ओगडायतात. इस्कॉलांत शिक्षक शिक्षकी समर्पित रितीन आपलो वावर करता आसतना तांचे ज्ञान विद्यार्थींच्या जीवनांत ते रुता करूंक प्रयत्न करतना जेजू खातीर आनी जेजू संगीत त्याग करतात. पिर्गजेंत याजाक या हेर मुखेली तांचे काल आसुल्ल्यांच्या त्या उदरगतेक घाम पिळतना, ती न्हीद कळतना, चिंतना आटयतना, सांडून गेल्ल्या शेळयां खातीर ती सोदून हाडटना चांद्या मोदें एकवटाच्यो शांतीच्यो गांस विणतना तांचो जीव ती जरयतात. सोम्या खातीर आमच्या शेजारा जावयेत, आमच्या वाड्यांत देवाच्या उतरांच्या प्रभावान बरोवन एकामेका सांगाता मेळोवन सेवे खातीर आमकांच आमी समर्पण दितना, थंयसर आमचो वेळ कचितना, आमची सखत आमी ती वगडायतना, आमची देणी कितें आमी ती तांचे खातीर भेटोवन दित आसतना, थंयसर तकले आटयतना, कश्ट आमकां भोगतना मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमी जीव आमचे जरयता, सोम्या खातीर जरयता. पूण अशें करून आमी एक आत्मीक दादोसकाय, आत्मीक संतोश आमच्या जिवितांत आपणावन घेवंक शकता. ह्या आमच्या वाड्यांत या पिर्गजेंत आमी मुखार सरून मुखेलपणाचो वावर करून सेवा दिता आसतना जायते आमकां आयकोंक मेळटा जावयेत, निंदा आमकां मेळटा जावयेत, थोडे बरे विरोधपणी आमकां मेळटा जावयेत. पूण असलें सगळें आमी भावार्थान स्विकार करून सोम्या खातीर हें आमी करता म्हणलें मोतींत आमी दवरतना मोगाळ भावण आनी भयणीनो आमी गोवाच्या खणा परी जाता. गोवाचो खण मेल्ल्या वरवीं मात्र जीव दिता. आमचो जीव जरयल्यार आमी क्रिस्ती जिवीत आमी त्याग केल्यार, सॅक्रिफायस केल्यार मात्र आमी सोम्याक उपकाराचे जाता, पवित्र सभेक आमी फायद्याचे जाता. आमचें जिवीत आमी इल्लेंस आमी वगडायता जावयेत, पूण ह्या मरेपात आमी सस्नीक जिविताक आमी बळवता, सर्गींच्या देण्यांनी आमी ग्रेस्त जावंक शकता. आज आमचें जिवीत तर गोवाच्या खणा परी जायचे ते मातयेंत पडून मरण जीव दिता, तशें आमी त्याग सॅक्रिफायसाद्वारे, कश्टांद्वारे आमचो जीव जोरून पेल्या खातीर फायद्याचे जावच्याक, सोम्याक आमी महिमा दिवच्या भाशेन जियोवच्याक आमी प्रयत्न करया. आनी सोम्याची उतरांनी माणे उडास दवरया. मोगाळ भावण आनी भयणीनो, म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो, हें आमचें ती खरें जावं दी. म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो, तर बापातान मान जोडच्या खातीर ताची सेवा, ताच्या पवित्र सभेची सेवा करूंक भाग्यवान जोम ब्रिथोची देखीन आमी आमकांच समर्पण दिवया आनी ताचें प्रेरण आमी जोडून घेवया. आमेन. मागण्यांत आमकांच सोम्याक आमी समर्पण दिवया. सोम्या जेजू, गोवाचो खण मातयेंत पडोवन मेल्ल्या करीत तो एकोडोच उरता. तो मोरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता म्हणून तुवें सांगलें. तुजें जिवीतच हाका एक निदर्शन जावन आसा. हर एक दीस, हर एका घडये म्हणल्या परी गोवाच्या खणा परी तूं जालोय. हर एक वर्गाच्या लोकां खातीर तुकाच तुवें भेटोवन दिलोय. बरो या पातकी अशें पळयनासतना कोणाक कितें गरज आसली तुजी तें दैवीकपण दिवच्याक वांटच्याक, संतोश समाधान थंयसर हाडच्याक, बरेंपण, बरी भलायकी दिवच्याक तूं बरें करीस गेलोय. कश्ट तुवें भोगले, विरोध पण तुका मेळ्ळे, पूण धैर्यान तूं मुखार सरलोय.
निमाणे तुका कुर्साक ताणें बेठोवन दिलो आनी कुर्साक तुका थंयसर खेळायत आसतना धैर्यान ह्या मोरान तुवें स्विकार केलें. कुर्साच्या मोरणा मरीपात तूं जैतवंत जालोय, जिवीत जोडलें न्ही तुजे खातीर मात्र आज आमचे खातीर हें जिवीत तुवें जोडून दिलें. कुर्साच्या मोरणा मरीपात सशनीक जिवितांत सोम्या तुवें आमकां हर एकल्याक वांटेली केलें. आज त्याच वाटेन आमी हर एकल्यान सोलोंक आमकां आत्मीक खुरपा तूं फावो कर. जायते पोटी आमचो स्वार्थ कितें मुखार येत आसतना, अभिलाशा मुखार येत आसतना ताचेर जैत व्हरूंक आमकां तूं तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत दी. ताचेर आमी जैत व्हरून आमकां निस्वार्थपणान तुजे खातीर पेल्या खातीर सेवेंत समर्पण दिवंक, आमचो जीव जोरूंक, कश्ट काडूंक, त्याग साक्रिफिसा द्वारे आमी तुजो पाटलाव करूंक आमकां कृपा दी. आज आमचेर हर एकल्याचेर आशिर्वाद घाल. प्रत्येक जावन आमच्या भुरग्यां बाळांचेर हो वेळ परिक्षेचो वेळ सोम्या. कश्ट काडल्यार जैत मेळटा म्हणलें समजून कश्ट काडूंक, त्याग करूंक, सॅक्रिफीस करूंक आनी बरें शिकोवंक तांकां मोन दी, उजवाड दी. तांच्या गिन्यान तूं उजवाडाय. हीं भुरगीं आमकां बरें फलितांश हाडून दीत. तांच्या मरीपात आमच्या कुटुंबांनी संतोश येवं दी. आमच्या घरांनी आमच्या सेसांबर आशिल्ल्या पिडेस्तांचेर सोम्या तुजें आशिर्वाद तूं घाल. तांचे कश्ट भावार्थान स्विकार करूंक आनी ह्या कश्टा मरीपात ती महिमा जोडूंक एक वाट म्हणलें समजून तांणी हे कश्ट तुका समर्पण दिवंक तांकां धैर्य दी. तांच्या कटला देगेर रावण सोम्या तूं बुजवण दी. तांकां तूं गूण कर, संतोश दी, बुजवण दी. तांची सेवा करूंक आमकां उर्बेवंत कर. आमी सर्व आमच्या वाड्यांनी आमच्या प्रगजेंत तुज्या उतरांच्या प्रभावान बरोवन ते उतरांचें बरेंपण सेवेद्वारे एकामेकाक भेटोवन दिवंक आमकां तूं उर्बा दी. असली सेवा आमी करून तुजी ती मिस्ती कोड ती पवित्र सभा आमच्या स्थळार भावार्थाची आनी मोगाची जावन बांदून हाडूंक, तो आमचो समुदाय मोगाचो जावन रुता करूंक आमकां तुजी कृपा दी. आमी थंयसर गोवाचो कण जावन जीव जोडूंक आनी तुका सोम्याक परगट करूंक फावो जावं दी. तुज्या बापान, आमच्या बापान कितें बसायलां तें इनाम सर्गी जोडूंक एक दीस आमकां फावो कर. हें मागणें आमी करता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या मरीपात. आमेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.